आंबेवाडी फिरगजगरा याजका सांगता 25 वर्सांचो जुबलेव आचरण करच्या ह्या संदर्भार फिरगजेची चरित्रा तुमचे मुखार सादर करूंक अपेक्षित हांव. 25 वर्सां पयलें दांडेली आनी आंबेवाडीच्या क्रिस्ती परचेक एकच फिरगज आसली. ती जावन आसली सांत आंतोन फिरगज दांडेली. सांगाता ह्या फिरगजेंत आमी वाडल्यां आनी भावार्थ उर्जीत जालो. आंबेवाडीच्या लोकांक सांत आंतोनीची फिरगज पयस आसल्यारय पांय वाटेन चलून आयताराच्या मिसांत भाग घेताली. वर्सां पासार जाल्ले बरीस पेपर मिल आनी इतर कारखान्यांनी काम करचो लोक आंबेवाडीच्या आसपास जाग्यांनी वस्ती करूंक सुरू जालो. पेपर मिल कॉलनी, आझाद नगर, सुभाष नगर, KEB, TRT क्वॉर्टर्स आनी निर्मल नगर ह्या जाग्यांनी क्रिस्तांवांचो संको सडत आयलो. आंबेवाडींत भुरग्यांक शिकोवंक इस्कॉल आसले तरी आयताराच्या मिसाक आनी हेर आत्मीक संगतीक लोक सांत आंतोनीच्या फिरगजेक वेतलो. दांडेली सांत आंतोनीची फिरगज आंबेवाडी गांवांतावन 3 ते 4 मैलां पयस आसले वरवीं आनी वाहनांचो अभाव आसले वरवीं आंबेवाडीच्या क्रिस्ती परचेक आंबेवाडींत इगर्ज आसा करूंक एक चिंता उदेलें. देखून 1985 इस्वेंत आंबेवाडीच्या भावार्थी लोकांनी मार्चाच्या 22 तारखेर गवळी बाब देवादीन विल्यम डिमेलोक पयले फावटी मनवी पत्र बरयलें. ह्या मनवी पत्रांत 129 कुटुंबाच्या सांद्यांची सही आसली आनी 6 जाग्यांचो उल्लेख केल्लो आसा. मनवी बरयल्या 5 वर्सां उपरांत म्हणजे 1990 इस्वेंत गांधीनगर, मारुतीनगर, बसवेश्वर नगर आनी वनश्री नगराच्या क्रिस्तांवांनी आंबेवाडीच्या लोकां सांगता मेळून दुसरे फावटी गवळी बापाक आंबेवाडींत फिरगज आसा करूंक मनवी पत्र बरयलें. मनवी पत्र विमोचो कर्ण आनी लोकांची परिस्थिती आनी उर्बा समजून गवळी बापांनी दांडेलीच्या सांत आंतोनीची फिरगजेच्या 11 जाग्यांत सांगाता घाल फिरगज विभजन कर्ण आंबेवाडी फिरगज उबारूंक निर्धार केलो. ह्या फिरगजेचो लोक कारखान्यांनी काम करतलो देखून सांजुजे कामेलीक पात्रोन सांत म्हूण विंचून काडूंक ठराव घेतलो. अशें लोकांनी दिल्ल्या मनवेक गवळी बापांनी गेल्ल्या निर्धाराचें पत्र देवादीन बाब डेनेस मस्करेनसान गांवच्या वडिलांचे सभा आपोवन वाचून सांगलें. ह्या पत्रांत 2 उल्लेख केल्ले आसा. पयलो उल्लेख 1993 इस्वेच्या जानेवारी 26 तारखेर एक फिरगज विगार नेमक कर्ण त्याच वर्साच्या जुनांत फिरगज स्थापन करूंक डिक्री दिवचें. दुसरो उल्लेख नव्यान नेमक जाल्ल्या याजकान विगाराचे वस्तीघर निर्माण करता पर्यंत भाड्याच्या घरांत रावून लोकांच्या आत्मीक गरजांत पावचें आनी आंबेवाडीच्या कॉवेंताच्या हॉलांत आयताराचे आनी हप्त्याच्या दिसांचे मीस भेटोवचें. अशें 1993 इस्वेच्या जानेवारीच्या 25 तारखेर आंबेवाडीची फिरगज सांत आंतोन फिरगजे थावन विभजन कर्ण बाब लॉरेन्स पेरेराक आमचे फिरगजेचो पयलो विगार जावन नेमक केलो. बाब लॉरेन्स पेरेरान लोकांच्या सहकारान आनी गवळी बापांच्या आदारान आमचे फिरगजेचे इमारत बांदले आनी 1999 इस्वेच्या मेच्या 1 तारखेर इगर्ज उक्तावण केली. उपरांत 2001 इस्वेंत मेच्या 1 तारखेर गवळी बापांनी फिरगजे विशयांत एक डिक्री फैसल केली. ह्या डिक्रींत अशे उल्लेख केल्ले आसा. पयले जावन सांत आंतोन फिरगज दांडेली थावन थोडे जागे विभजन कर्ण 25/1
1992 आंबेवाडींत फिरगज उबारण सांजुजे कामेलीची फिरगज म्हूण पासारलो उल्लेख. दुसरें जावन 1992 इसवेच्या जानेवारीच्या 26 तारखेर बाब लॉरेन्स पिरेराक फिरगज विगार जावन नेमक केल्लो उल्लेख. तिसरें जावन 1997 इसवेंत इगर्जेचो बुनयादी फातर घालो आनी 1999 इसवेंत मेयाच्या 1 तारखेर इगर्ज उक्तावण केल्ले उल्लेख. आनी चवथें जावन आंबेवाडी फिरगजेचे कार्यव्याप्ती वा जणांचो उल्लेख केल्लो आसा. ह्या डिक्री प्रकार उत्तरेक आंबेवाडी, केपीसी, मौळंगी, गणेशगुडी, गोब्राळ, जगलबेट, चांदेवाडी आनी आसू पर्यंत. दक्षिणेक JN रोड, फिल्म थिएटर आनी मारुती नगर पर्यंत. उदेंतीक TRT, निर्मल नगर, जनता कॉलनी पर्यंत. अस्तंतेक कुर्सावाडा, सुभाष नगर, आझाद नगर, वनश्री नगर, गांधीनगर, अक्षय कॉलनी आनी पटेल नगर पर्यंत. आंबेवाडी फिरगज विभजन करचे पयलें बाब कोहिमा आंबेवाडींत आसलो. ताचे मारिफात देवान सवार बरीं कामां केल्यात. फिरगज विभजन जाल्या उपरांत बाब लॉरेन्स पिरेरान फिरगजेचें मुखेलपण घेतलें. बाब लॉरेन्स पिरेरा उपरांत आमच्या फिरगजेक 2000 इसवेंत बाब गॅब्रिएल मोनिस, 2006 इसवेंत बाब जॉन फर्नांडीस, 2010 इसवेंत बाब सेबेस्टियन पिंटो, 2017 इसवेंत देवादीन बाब कुवरापो बालजोजी उपरांत बाब ग्रेगरी डिसोजा फिरगज विगार जावन तांचो वावर तांणी दिलो. आनी प्रस्तुत बाब संतोष नोरोन्हा आमचे फिरगजेचे विगार जावन आसात. ही जावन आसा आमच्या फिरगजेची ल्हानशी चरित्रा. आज आमी आमच्या फिरगजेचो जुबलेव आचरण करतना सर कुटुंबां फिरगज फावो केल्या देवादीन गवळी बाब विल्यम डिमेलोक मान बागयता आनी भावार्थ शिकयल्या सर फिरगज विगारांक आभारी जावन आसा. सांजुजेच्या जतने खाल देव बाब फिरगजेच्या लोकांचो भावार्थ सोडून दी म्हूण जावन आसा आमचें मागणें.